बापाचे, पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. बोमगच्या इष्टानो तुमकां सुमेस्तां कार्मेलीत याजकांचे नावे या दिसाचे वर्साच्या पहिल्या दिसाचे नमन पटोवन कार्मेल प्रेरण देवाच्या उतराच्या नियाळाक स्वागत म्हणटा. येदळूच हांवें सांगलें आज वर्साचो पयलो दीस. ते सांगता आज आमी मोरी देवाची माता हो दाबाजो आमी संभ्रमता आनी इगर्ज माता शांतीचो दीस वर्ल्ड पीस डे संभ्रमता. विश्व शांतीचो दिवस. 3 संभ्रम. नव्या वर्साचो पयलो दीस, विश्व शांतीचो दिवस आणि मोरी देवाची माता मेरी मदर ऑफ गॉड हो दाबाजो. आता दुसऱ्या वचपाचेर हांव नियाळ दिवंक आशेता. सांपावलून गालातकारांक बरयल्ल्या पत्रांतलें वाचप. अध्याय 4 वळी 4 तावन 7 पर्यंत. भावा भयणीनो, नेमलेलो काळ भरतच देवान आपल्या पुताक धाडलो. एक स्त्री येतावन तो जल्मलो आणि नियम शस्त्रकाल आसलेल्यांक सुटका दिवचे खातीर आणि आमकां आपले धर्मदूत करचे खातीर नियम शस्त्रकाल तो जल्मलो. आमी भुरगीं म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो आणि तो आब्बा बापा म्हणून व्हडल्यान उलो करता. तर तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत. आणि पूत देखून देवाचे कुशीन दायजाचो वारेसदारी तूं जालाय. देवाचे उतर हे देवाचे व्हड उपकार. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या वाचपाची आख्रेची वळ आसा पळया. तूं ह्या फुडा गुलाम न्हय, बगार पूत. आनी दू आनी पूत आनी दू देखून देवाचे कुशेन दायजाचो वारेसदार. आता हे वाचप मोरये विशयन कितें सांगता, वा नव्या वर्सा विशयन कितें सांगता, वा आज आमी संभ्रमच्या शांतीच्या दिसा विशयन कितें सांगता, कितें सांगता, कितें सांगता म्हण पळोवया. आमच्यो आवयो तांच्या भुरग्यांक कितें बेस्ट म्हूण तांकां कळीत आसा. वय की न्ही? एक आवयक तिच्या भुरग्यांक कितें बेस्ट तें कळीत आसा. त्या देखून भुरग्यांनी खंयचोय निर्धार घेवच्या पयलें आवय आनी बापाय लागीं विचारचें, समालोचन करचें, डिस्कस करचें बारीच बरें, बारीच बरें. जायते फावटी अशें घडटा की शॉपिंगाक वेताना आवय जाय, पूण एका पोरक्या चेड्या लागीं वा चेडवा लागीं मोगार पडतना आवय नाका.
शॉपिंगाक गेल्ले दळा ही साडी सोपतागी हे ड्रेस सोपतागी म्हूण फीडबॅक दिवंक आवय जाय. पूण जिणी बोर जिवंक आसच्या सांगात एकविसताना आवय नाका बापय नाका. जायत्या आवय बापयनी असली बेजारायेची गजाल उसारलेली आसा. फादर म्हजो चेडो त्या चेडवाच्या मोगार पडला आनी म्हजें चेडूं ह्या चेरक्या सांगाता लग्न जावंक चिंता. आवय बापयच्या मोगाक त्यागाक सॅक्रिफिसाक अपमान केल्ले बरी. त्या देखून एक पयलें लिसांव आमी शिकोवंक जाय. खंयचोय निर्धार घेता आसतना आवय बापय लागीं उलोवंक जाय. कित्याक आमची आवय बापय आमकां बरें आशेतात सोड न्हू, खंयचीच आवय बापय आपणाच्या भुरग्याक पाड आशेना. पाड आशेना. आता हे आमच्या संवसारी आवय बापय विशयंत सत जाल्यार मोरे माये विशीं कितलें सत न्हय. आमची संवसारी आवय आमकां बरें आशेता तर खंडीत जावन मोरी आमची सर्गींची आवय आमकां बरेंच आशेता. बरेंच आशेता. तर आज मोरी देवाची माता हो दाबा जो आमी संभ्रमतना नवे वर्स सुरवातच्या ह्या दिसा ह्या वर्साक नवे निचेव करता आसतना ह्या वर्सा हांव हें करता, ह्या वर्सा हांव तें करता, तें करिना, हें करिना अशें आमी निचेव करता न्ही गे पयल्या वर्साक. मोरी आमी कितें करीचें म्हूण चिंतेली. ह्या वर्सा तें करता हें करता म्हूण आमी निचेव करता न्ही गे. तर मोरी आमी कितें करीचें म्हूण चिंतेली. आमी म्हळें मोरी आमची माय आमकां बरेंच आशेता. तर आमी कसले बरे निर्धार करूंक जाय म्हूण मोरी आशेवंक पुरो. ह्या सगळ्या वर्सा 365 दीस आमी कसलें सत जिवंक जाय, कसलें सत आमच्या मोतीन आसूंक जाय म्हूण मोरी आशेता. खंडीत जावन आज आमी नियाळाक विंचलेलो विशय मोरी आमकां आशेतेली. मोरी आमकां आशेतेली. थंयच सांपावलून घालात घरांक बरयल्ल्या पत्रांतलें तें वाचप. कितें म्हणालो. देवान आपल्या पुताक धाडलो. एका स्त्रियेतावन तो जल्मलो. 8 दिसां आदीं आमी हें फेस्त संभ्रमलें. आज 8वो दीस. आमी भुरगीं जावंचे कशें म्हूण दाखोवचे खातीर देवान आपल्या पुताचो आत्मो आमच्या अंतस्करणांनी धाडलो. आनी आमी आतां गुलाम न्हय, देवाची भुरगीं आनी देवाचे कुशीन दायज असो वारेस्तार. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आमी हर एकल्यांनी बावतिस्म घेतला. पवित्र स्नाना मुखांतर आमी देवाची भुरगीं जाल्या, पूत आनी धुवो जाल्या. आनी हें सत आमी जायते पोटी आयकलां. पूण आमच्या चलत्या जिवितांत ह्या सताचो अनुभव आमकां आसा गे. शर्मा वेळार आयकता, नियाळा वेळार आयकता, बायबल वाचतना आयकता. पूण आमच्या जिवितांत कितल्या मापान तें ट्रान्सफॉर्म जालां. वा चलत्या जिवितांत हांव उठतना, हांव बसतना, हांव काम करतना, हांव चलतना हें सत आमच्या कितल्या जाणांच्या मोतींत आसा. इगर्जेक वयतना जावंक पुरो, बायबल वाचतना जावंक पुरो, रेतीरे गेल्ल्या वेळार जावंक पुरो. पूण
हेर संदर्भांनी हे सत आमचे जिवीत मार्गदर्शन करचे सूत्र जालांगी. Has it become the central and guiding principle of my life? या सवालाक आम्ही सत जाप सोदून काडचे जाल्यार देवाची भुरगीं जावचे जाल्यार कशें कितें म्हूण आमी समजचें. देवाची भुरगीं जावचे म्हळ्यार कितें म्हूण आमी समजचें. पयल्यान पयलें आमी देवाची भुरगीं म्हूण लेखता जाल्यार आमी अनाथ न्हय. वी आर नॉट ऑर्फन्स. ह्या संवसारांत कोणूच नासतना आमकां बेश्टें सोडलां ना. आमी देवाची भुरगीं. देवाची भुरगीं जाल्यार आमकां राखचो, आमकां सांबाळचो, आमचो मोग करचो एकलो आसा आनी तो कोण? देव. देव. त्या देखून पळया हेब्रेवकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 13 ओळ 5 तें देव म्हणटा पळया. देवानच म्हळां हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालचो ना. प्रॉमिस ऑफ गॉड. हांव तुमकां सोडचो ना, हांव तुमकां सांडचो ना, हांव तुमकां सोडून घालिना. हिब्रूज chapter 3 verse 5. बोनोने बेडिनो हे नवे वर्स सुरू करताना हे सत आमी सदांच मोतीन दवरूंक जाय. आमी ह्या संवसारी एकसुरे न्हय. कश्ट येवं दी, निराशा जावं दी, सोलवणी भोगों दी, एकसुरपण येवं दी, आमी एकसुरे न्हय. 8 दिसां आदीं क्रिसमस संभ्रमत आसतना आमी जेजूक कितें नांव दवरलेलें? इमॅन्युएल. कितें अर्थ? देव आमचे सांगता. तर म्हाका भोव न्हू निबडिनो, देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार पयलें सत आमी एकसुरे न्हय. आमकां आसा बाप, तो आमकां राखता, सांबाळटा आनी तो आमचे सांगताच आसा. हें सत आमच्या मोतीन आसा जाल्यार म्हाका भोव न्हू निबडिनो, आमकां कितेंच काळजी आसचें ना. कित्याक नवें वर्स सुरू करता आसतना जायते फावटी एंग्जायटी आसा, उद्वेग आसा, काळजी आसा. ह्या वर्सा कितें जातलें कोण ना, ह्या वर्सा कसली पिड्यां येतली कोण ना, ह्या वर्सा कसलें नश्ट जातलें कोण ना. पूण एका रितीची काळजी. त्या देखून देवाचें उतर म्हणटा तुमी देवाची भुरगीं आनी तो देव तुमचे सांगताच आसा आनी तोच म्हणटा की हांव तुमकां सांडून घालचो ना, हांव तुमकां सोडचो ना, हांव तुमकां अनाथ करचो ना, हांव तुमचे सांगता आसा. हांव न्हय मात्र क्रिसमसा वेळार इमॅन्युएल, बगार हांव वर्साच्या 365 दिसांय इमॅन्युएल, देव तुमचे सांगता. दुसरें, देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार पयलें सत आमी एकसुरी न्हय. दुसरें सत आमी देवाची भुरगीं जाल्यार आमकां देवाच्या घराण्याचें नांव मेळ्ळें. देवाच्या घराण्याचें नांव म्हळ्यार आमची आयडेंटिटी. पळय आमकां एक आल्कूंद आसा न्ही गे. म्हजें आल्कूंद पिरेरा, थोडी डिसोजा, थोडी पिंटो, थोडी अल्मेडा आनी अशीं जायतीं नांवां. तें घराणें आनी त्या घराण्याक एक आयडेंटिटी आसा. देश, हांव भारती, हांव कुवेटी, हांव दुबयचो, हांव युरोपाचो, हांव रोमाचो म्हणटाना त्या मनशांक त्या देशांत एक आयडेंटिटी येता. हांव कार्मेलीत, म्हाका कार्मेलीत वर्दीची आयडेंटिटी मेळटा. पळया, तशेंच आमी देवाची भुरगीं म्हणटाना आमी देवाच्या कुटुंबाक सेरवल्लीं. कशें आमी पिरेरा कुटुंबागी, डिसोजा कुटुंबागी, लोबो कुटुंबाक सेरवल्ल्यांगे, तशेंच आतां आमी देवाच्या कुटुंबाक
सिरवल्ली. तर आमची आयडेंटिटी कोणाची? देवाची. देवाची म्हणताना ही आमची आयडेंटिटी आम्ही कोण म्हणून आमकां सांगता मात्र न्ही, आम्ही कितें जायजे म्हणूनय सांगता. आम्ही कितें जायजे म्हणून सांगता मात्र न्ही, आम्ही कशें जावयेत म्हणून सांगता. ही अपूर्बाय मगळ भोवन पडिनो. इट नॉट ओनली डिफायन्स हू वी आर, इट टेल्स अस वॉट वी कॅन बिकम. आम्ही कोण म्हणून आमची आयडेंटिटी सांगता मात्र न्ही, आम्ही कितें जावंक जाय, आमचो गोल खंयचो, आमचे शेवट खंयचो तें सांगता. आनी गोल मात्र सांगता न्ही, तो गोल कसो अचीव करचो. आम्ही देवाच्या कृपे संगी पात्र घेतलो जाल्यार आनी वा देवाच्या कृपेक आमचो संपूर्ण सहकार दिलो जाल्यार आम्ही कशें जाता म्हणून आमकां सांगता. वय मुखार भोवन आनी भयणीनो, आम्ही देवाची भुरगीं, देवाच्या कुटुंबाक सेरवल्लीं, त्या देखून आम्ही देवा बरी जावंक आसा. पेद्रून बरयल्लें दुसरें पत्र अध्याय 1:4 अशें म्हणटा पळया. ह्या आपोवण्या वरवीं अदीक वर्ती आनी मोलादीक देणी ताणें आमकां दिल्यात. कोणें? देवान. कशें? आमकां ताची भुरगीं करच्यान. आमकां आपोवणें ताची भुरगीं जावचें. आनी ह्या वरवीं ताणें वर्ती आनी मोलादीक देणी आमकां दिल्यात. हांचे वरवीं कुसड्या अवगुणांनी बरोवन गेल्ल्या संवसारांतावन सुटोवन देवाच्या सैंबाचे तुमी वांटेली जायशें केलां. पळया, कुसड्या अवगुणांनी बरोवन गेल्ल्या संवसारांतावन सुटोवन देवाच्या सैंबाचे आमी वांटेली जायशें केलां. देवाच्या सैंबाचे वांटेली. वी आर शेअरिंग इन हिज नेचर. तर मुगाळ भावन आनी भयणीनो, ह्या नव्या वर्साक कसलो निचेव? कुसड्या अवगुणांतावन भायर येवन देवाची सैंबाचे सारके आमी जावचे. देवाच्या सैंबाचे वांटेली जायशें चलचे. कितले अपुर्बायेचे 2 संदेश आमकां पळया. सांत पावलो म्हणालो आमी देवाची भुरगीं जाल्या म्हणून. आनी आतां देवाची भुरगीं जावचें म्हळ्यार कितें? पयलें आमी अनाथ न्ही. देव आमचे सांगता आसा म्हूण पातयेवन हर एक दीस धैर्यान बरोवशान आमी सुरू करचो. त्याच धैर्यान आनी बरोवशान तो आखेर करचो. आनी दुसऱ्यान ह्या वर्साच्या हर एका दिसा ह्या संवसाराच्या कुसट्यापणांतावन सुटोवन देवाच्या सैंबाचे व्यक्ती जावचे. कित्याक आमी देवाची भुरगीं, देवाच्या कुटुंबाक सेरवल्लीं आनी थंयतावन आमची आयडेंटिटी येता. आमकां हर एकल्याक एक आयडेंटिटी कार्ड आसा न्ही गे. वोटर आयडी, आधार कार्ड. आतां आमकां कोणाचें कार्ड मेळ्ळां? देवाचें कार्ड. आनी तें कार्ड जोडलेलें आमी देवाच्या सैंबाचे जावंक जाय. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, हांवें म्हळें आज वर्साचो सुरवेचो दीस आमी जायते नियाळ करता आनी निचेव करता, रेझोल्युशन्स. सो निचेव करतना मोरयेचो आदार मागया. मोरये लागीं सांगया, मोरये पळय ह्या वर्साक हांव असलो निचेव करूंक सोदतां. म्हाका इल्लो आदार दी. हो निचेव हांवें करचो सारको गे. क्रिस्तांव जावन हो निचेव ओके गे. तिचो आदार मागलो जाल्यार खंडीत जावन पुता हें सोमाना आळे हें ऍड कर. आळे तें वणना पूण हें इल्लें कुटसी अशें आमकां शिकयतली. कित्याक हांवें सुरवेर म्हळें खंयची आवय आपणाच्या भुरग्यांक पाड आशेना, तशेंच मोरी आशेना. तर मुखार भोवन आनी भयणीनो, ह्या वर्साच्या सुरवेच्या दिसा तशेंच आनी मुखल्या दिसा आमी कोण, आमी खंय थावन आयल्या, आमी खंय वचोंक आसा हें आमी जाणा जावंक जाय.
हे आम्ही जाणा जावंक जाय. वर्साच्या 365 दीस आम्ही देवाची भुरगीं, देवाचो पूत, देवाची दूख कशें जिवया आनी खंडीत जावन मोरी आमचे मायेक आमी दिवची. वर्ती काणीक म्हळ्यार हीच. आनी मोरयेक खंडीत जावन हे खुशी दितले आनी आमी खंडीत जावन मोरी आमची माता म्हणून उलो करच्यांत आनी तिका मान करच्यांत नीज अर्थ मेळटलो. भवन आनी भयणीनो, आज देवाचें उतर आमकां अप्रुबायेचो संदेश दिता. तो आमी येदोळूच समजून घेतलो आनी नवें वर्स आमी सुरू करता आसतना खंडीत जावन आमी बेसांव मागता देवाचें तशेंच वडिलांचें. आनी आयचें पयलें वाचप आमी घेतलें जाल्यार गणन ग्रंथ अध्याय 6 वळी 20 आनी 2 तावन 20 आनी 7 पर्यंत. थंयसर एक अपुरबायेचें बेसांव आसा. देव मोइजेक आपयता आनी म्हणटा आरोनाक आनी ताच्या पुता कडेन उलोवन इस्रायेलीतांक एक आशिर्वाद दिवंक सांग म्हूण. ते आशिर्वाद हांव तुमचेर ह्या नियाळाच्या क्रेक मागतलो. आनी तोचो आशिर्वादाचो विशय आयच्या किर्तनांत मुखारून व्हेला. हांवें तुमकां हाच्या पयलीं सांगलां, किर्तन केदाळाई पयल्या वाचपाचो मुखलो वांटो. सो पयल्या वाचपांत इस्रायेलीतांचेर आशिर्वाद मागूंक देवान आरोनाक सांगला. आनी हांगा ह्या किर्तनाचो श्लोक असो आसा, जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. पळया, किर्तनगारी देवाचेर मागता तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो म्हूण. जा तूं कृपाळ देवा, तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो, तुज्या परजळीक मुखामळाचे दिश्ट आमचेर फांको. हांव चिंतां हें बेसांव आमकां ह्या वर्साच्या हर एका दिसा जाय. तर आतां हें किर्तन मागता आसतना इमॅन्युएल देव सदांच आमचे सांगाता आसूं आनी ताचें बेसांव आमचेर फांको, ताची कृपाळ दिश्ट आमचेर घालूं म्हणून ह्या वेळार आमी मागया. ह्या वेळार आमी मागया. श्लोक. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडूं. तुज्या परजळीक मुखामळाची दिश्ट आमचेर फांकूं. हे वरवीं आख्या संवसारार तुजी कशी कळीत जावं, सर रस्त्यांक तुजी सडवण वळखून घेवं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. देवा, सर जनांगाक तुका वाखणूं, सर रस्त्यांक तुजी स्तुती करूं. तूं तांची राजवटी न्यायनिती प्रमाणे करताय, देशाभासांच्या लोकांक शाबितायेन चलयताय. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. सर परजा तुका वाखणूं सर्वेस्परा, परजा तुका वाखणूं. देव आमकां आपलो आशिर्वाद दिवं आनी सगळी प्रितूम ताच्या पांयां पडूं. जा तूं कृपाळ देवा आनी तुजो आशिर्वाद आमचेर पडो. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक, जशी आदी तशीच जाता आनी सदां सर्वदा. आमेन. भवन आनी भयणीनो, हांवें तुमकां म्हळें आयच्या पयल्या वाचपांत आसा एक बेसांव देवान इस्रायेलीतांचेर मागूंक आरोनाक सांगिल्लें तेंच बेसांव हांव तुमचेर मागतां. आमी हात जोडया, आमची तकली बागावया. सर्वेस्पोर तुका आशिर्वाद दिवं आनी तुका सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळाचो प्रकाश तुजेर फांको आनी तुजी दया करूं. सर्वेस्पोर आपले मुखामूळ तुका दाखोवं आनी तुका शांती दिवं. बापाचे, पुताचे आनी पवित्र आत्मेचे नांवे. आमेन. भवन आनी भयणीनो, तुमकां समेस्तां
सर्व कर्मेलितांचे नावे एक अपुर्बायेचे देवाच्या आशीर्वादान भरलेले नवे वर्स मागता. हे वर्स पापा साहेबान सांजूजेक समर्पिला. त्याची मजत आणि त्याची ससाई सदांच आमचेर आसूं. तुमच्या आदारान सहकारान आम्ही या वर्साची बायबल डायरी कोंकणी, इंग्लिश आणि कन्नड भाशेंत ती छापल्या. जायत्यांनी तुम्ही या बायबल डायरीच्या पेजीक स्पॉन्सर रावून आमकां आदार दिला. मात्र न्ही या एका बऱ्या कामात हांव दुबळ्या भुरग्यांच्या शिकपाक तुम्ही आदार दिला. त्या देखून तुमकां सगळ्यांक जे कोणें आमकां प्रत्येक जावन आदार दिला, देव बरें करूं म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर आमी मागता. जायत्या जाणांक डायरी येदळूच पावल्या, पूण थोड्यांक पावोंक ना. आमी डिसेंबराच्या 20 तारखेर डायरी पोस्ट केल्ली, पूण हांगा बेंगलोरू पोस्ट जी सिस्टम या कोविडा दरम्यान मस्त स्लो जालां देखून डायरी थोड्यांक येदोळ पावोंक ना. ह्या विशयान आमकां बेजाराय आसा. पूण खंडीत जावन ह्या दिसांनी मुखल्या 2-3 दिसांनी ती तुमकां पावतली. तुमी कितले पेज स्पॉन्सर केल्यात त्या लेखार, तशेंच थोड्यांनी ऑर्डर केल्ली डायरी त्या लेखार आमी ती धाडल्या. तुमकां खंडीत ती पावता. आणि ही डायरी तुम्ही तुमच्या मागण्या वेळार उपयोग करी येता. तुमच्या वैयक्तीक मागण्याक नियाळ्या वेळार उपयोग करी येता. कुटुंबाच्या तेरसा वेळार उपयोग करी येता. आणि हांगासर हांव नियाळ वाचतना ही डायरी खंडीत जावन वापरतलो. आणि एक टेक्स्ट बुक कशें तुमी वापरयेत, जे देवाचें उतर वाचतना वा हेर थोडो विवर दितना तुमी तो वापरयेत. डायरीच्या सुरवेच्या भागांत सकड मागणी आसात, चालती मागणी. आमोरी आसा, तेर्स आसा, मिस्तेर आसा, तशेंच हर एका सांताचें नोवेन आसा, तेंय तुमी वापरयेत. ताचे उपरांत हर एका दिसाची वाचपां, कीर्तन, उद्गार, ताचे वयर नियाळ आनी मागणें आसा. आनी मात्र न्ही, ह्या वर्सा आमी त्या दिसाचें मिसाचें जमत प्रार्थन आमी छापलां. मिसाच्या सुरवेर याजक प्रार्थुया म्हणटा. त्या उपरांत इल्लो वेळ मौन रावता. आनी ह्या वेळार आमी जे कोण मिसान भाग घेता तांणी आमची तेसावां मोतीक हाडूंक जाय. आनी उपरांत याजक ती मागणी सकट सांगाता घालून एक मागणें म्हणटा, तेंय आमी हांगासर छापलां. आनी हर एक दिसाच्या सांताची मोठवी वळख दिल्या. ह्या फावटी आमी सांताची फोटोय घाल्या. मात्र न्ही, त्या दिसा कसलें स्पेशल सेलिब्रेशन आसा तेंय आमी छापलां. इतलें सकट तुमकां 150 रुपीसाक मेळटा. जे कोणाक बायबल डायरी ऑर्डर करूंक जाय, पोस्टार हाडूंक जाय, तुमी तुमचो एड्रेस आनी खंयची डायरी, इंग्लीश की कोंकणी की कन्नडा गी म्हूण सांगचें. तशेंच कितले कॉपी जाय म्हूण तुमी सांगचें. ही डायरी तुमी यूज करी येता. दुसऱ्यांक एक गिफ्ट जावन दिवं येता. ह्या दिसांनी जायते फंक्शन आसात, तुमी एक काणीक जावन हेरांक दिवं येता. बारीच अपुर्बायेची डायरी सगळे वर्सा तुमचो उडास जे कोणाक तुमी गिफ्ट जावन दितात ती तांचो तुमचो उडास काडटली. म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. आनी जर तुमकां ह्या डायरे विशयी कांय तरी सांगूंक जाय जाल्यार ह्या डायरी सांगता तुमची एक सेल्फी काडा आनी तुमकां कितें सांगूंक जाय तें म्हाका वॉट्सअप करा. तें हांव फेसबुकार जावं दी, इंस्टाग्रामार जावं दी, हेरांक ह्या डायरे विशयी कळोवच्याक वापरतलो. तुमची फोटो डायरे सांगता एक सेल्फी काडन. जे डायरे विशयी तुमकां कितें भोगता तें म्हाका एक वॉयस मेसेज धाडा, नाजाल्यार टेक्स्ट बरोवन धाडा. तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. आनी आयचे दिसा आमी डायरेर पळोवचे प्रमाणे सिप्रियन जेरोम पिंटो, मीरा रोड, मस्कत आता, जॉर्ज डिसोजा, साकिनाका, मुंबई, मार्गरेट सिक्वेरा, मीरा रोड, फादर कॅन्यूट तावरो, कर्मेलित, कुन्सेसियो झेवियर, बोरिवली, मुंबई, जॉनथन फर्नांडिस, ऑस्ट्रेलिया, ॲग्नेस वास, बार्देस, गोवा, सोनिया डिसोजा, बेंगळुरू जन्मदिवस आचरण करतात. तशेंच हेलेन साल्डाना, उडपी जिविताची 12वी वर्सां आज सोंपयता. तुमकां सुमेस्तां हॅपी बर्थडे म्हणटा. देवाच्या आशिर्वादां तुमचेर हांव मागता.
तशेंच डॉन आनी शारल डेसा काणजार उडुपी तावन विल्सन आनी जेनिफर गोम्स मंगळूर तावन काजाराचो दीस संभ्रमतात. ह्या काजाराच्या दिसाची उल्हास तुमकां तुमचें लग्न जिवीत नंदन जावं दी म्हणून आमचें मागणें. त्या सांगता संतोष नोरोन्ना आनी कुटाम बेंदूर आतां कुवेट, जेसिंत डिसोजा बरेन, अँटनी लुईस आनी कुटाम ठाणे मुंबय धन्य देवाक अर्गां दितात. तांचे सांगता आमी देवाक अर्गां दिवया. देवादीन लाजरस डिसोजा पियुस नगर कुंदापूर हाका सर्वेस्पोर देव सस्नीक विशय फावो कोरनी म्हणून आमी मागया. ते सांगता वॉल्टर डिसोजा गुजरात तावन कुटुंबान देवादीन जाल्ल्या सर्व आत्म्यांक शांती मागता. तशेंच पुलगत्रीन आसल्या आत्म्या पासत संतोष नोरोन्ना आनी कुटाम बेंदूर आतां कुवेट, तशेंच पुलगत्रीन आसलेल्या सर्व आत्म्या पासत फ्रांसिस लुकस आनी अनिता डिसोजा बोरिविली मुंबय मागतात. आमी तांचे सांगता मेळोवन सर्वेस्पराची काकुळट आनी शांती ह्या आत्म्याचेर आमी मागया. परतेन एक पोटी तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचें नवें वरस मागता. देव तुमचेर सदांच आशिर्वादां घालूं. परत मेळया. मोग आसूं.